मोगाच्या न्हू, आतां शिंपेंतली मोतयां 20 आनी 3. एका गांवांत एकलो खूब ग्रेस्त मनीस आसलो. ताचे लागीं खूब शेतां भाटां आसलीं. ताका दिसलें इतलीं शेतां भाटां आसा तीं कोण पळयतलो म्हूण ताणें फकत आपणें रावचें घर आनी घरा भोंवारी थोडें भाट दवरलें. उरलें सगळें विकलें आनी ताका बरेंच दुडू मेळ्ळें. ताणें ते दुडू दिवन भांगराचे नग बार्स ते घेतले. मागीर तो चिंतूंक लागलो, हे आतां भांगर इतलें आसा म्हजे कडेन, भांगराचे नग बार आसात, ते खंय दवरूं? घरा भितर दवरल्यार चोर येतात, सांगूं जायना. आतां कितें करचें? ताणें एक उपाय केलो. आपल्या घरा फाटी जमनींत एक फोंड खणलो आनी ते सगळे भांगराचे नग एक बरे लोकड्याचे पेटयेन घाले, ताका बरें थालें घाले, बसयलें आनी ती लोकडाची पॅट त्या फोंडांत दवरली आनी ताचेर माती घाली. पूण ताका न्हीद पडना रातीक. अरे बाब रे, ते भांगराचे नग थंय आसा काय वा आनी कोण येवन व्हरतलो? दर दिसा तो वेगळी फांत्यार उरतालो आनी परत तो फोंड खणतालो आनी ती पॅट आसा काय पळयतालो. पॅट उक्तें करून पेटे भितर ते भांगराचे नग आसात वा ना ते खात्री करून बंद करून परत माती घालतालो. आनी अशें ताणें करताना एक दीस ते वाटेंतल्यान पासार जावपी एका मनशान हें पळयलें, हो ग्रेस्त मनीस कितें करता तो. ते राती तो पळयलो मनीस आसा न्ही, तो आयलो आनी हो न्हिदल्या वेळार तो फोंड उक्तो करून ती लोकडाची पॅट घेवन तो नान जालो. हाका खबरच ना आपणाची लोकडाची पॅट चोरयेक गेला म्हणून. दुसरे दिसा सकाळीं वो सदांच्या भशेन घरा फाटले आपले बागेंत वेता आनी पळयता. कितें पळयतलो? फोंड उक्तो, लोकडाची पॅट ना. रडूंक लागलो. इतलो रडता रडता व्हडल्यान रडूंक लागलो तेन्ना ताचो शेजारी आयलो आनी ताणें विचारलें, कितें जालें, तूं कित्याक रडताय? हो पयलो सांगूंक तयार ना. शेजारा म्हणलें, बाबा कित्याक रडता आतां, कितें जालें, कित्याक बसला तूं ह्या फोंडा लागीं? ना, तुका कितें सांगूं, हांव तूं म्हजे भांगराचे नग दवरतालो पेटयेन आनी त्या चोरी जाले. तेन्ना तो शेजारी ताका म्हणालो, म्हाका खबर आसली तुवें तूं भांगराचे नग दवरता, दर दिसा येता, फोंड उक्तो करता, पॅट उक्ती करता, पळयता, मेस्ता, बंद करता, हें सगळें हांवें पळयल्लें. पूण आतां रडटा कित्याक? जेन्ना भांगराचे नग आसले तुजे कडेन तूं सुखी नासलो. आतां भांगराचे नग गेले ना, आतां अशें कर, ह्या फोंडान बरें फातर हाडून घाल आनी तें फातरूच भांगर म्हूण चिंतून सुकान राव. अशी ताजी ताणें फकांडा केली. ह्या ग्रेस्त मनशाचें कितें चुकलें? ताणें ताची ग्रेस्तकाय आसली ती सांबाळूंक जाता आसली. ग्रेस्तकाय आसप कांय वायट न्हय. ती ताजी भाटां आसलीं, त्या भाटांनी ताणें हेरांक काम दिवंक जाता आसलें, कितल्या जाणांक आपलें कितें पोटाचें खाण मेळटा आसलें, दिसवाडो मेळटा आसलो. ताणें भाटां विकलीं, हाका लागून ताच्या भाटान कोणाक काम ना. बरें, भाटां विकलीं तीं विकलीं, ते दुडू मेळ्ळे, ताणें ते दुडू वापरून धंदो करूंक जाता आसलो, तेंय ताणें केलें ना. ताणें भांगराचे नग घेतले आनी ते पुरून दवरले. आतां भांगराचे नग तुवें हाडून तुका कितें फायदो आसा? ते तितलेच उरता न्ही. 10 भांगराचे नग जर म्हजे कडेन आसा आज, फाल्यां ते 10च उरतले आनी 100 वर्सांनी ते 10च उरतले. ते कांय 100 आनी 1 जावचे ना न्ही. ताणें ताचो उपयोग करूं ना, हें ताचें चुकलें. त्या ग्रेस्त मनशान केल्ल्योच गजाली आमी करता. आमी कितें करता? हां,
पुंजयता पुंजयता कोणा खातीर आ भुरग्या बाळां खातीर जाय म्हणून भुरग्या बाळां खातीर आमी पुंजवपाची गरज ना. दोतोर मनोहर सरदेसाय आमचो कोंकणी कवी म्हणटालो आवय बापायन एक गजाल करूंक जाय ती म्हणजे भुरग्यांक बरें शिकप दिवंक जाय आपले तांकी प्रमाणे. जितलीं भुरगीं शिकूंक तयार आसात आनी तुज्यान जाता तितलें तूं तांकां शिकप दी. आनी दोतोर मनोहर सरदेसाय म्हणटालो आवय बापायन एक गजाल भुरग्यां खातीर करूंक फावो ना आनी ती म्हणजे भुरग्यां खातीर कितेंच करून दवरूं नाका. कित्याक जाणां ती तूं आसतनाच झगडटली आनी तूं मेल्या उपरांत त्या बापायच्या भाटा खातीर संपत्ती खातीर झगडत रावतली आनी दुस्मानकाय वाडटली. तांकां जाय ती जोडूं आनी ती मोडूं अशें दोतोर मनोहर बाब म्हणटालो. हें सारकें आमी जोडप जोडप ताकाय शीम आसूंक जाय न्हू. बाबा जोड बरें आसा तुज्यान तें वांटून घेवंक जाता. कितलो गरीब लोक आसा आमच्या देशांत. आमचो देश गरीब न्हय, आमचो देश गरीब दुबळो जाला स्वार्थाक लागून. पळया आमच्या धार्मीक जाग्यांनी लोक भक्तीन खूब दुडू घालता, भांगर हाडटा, रुपयां घालता. देवाक भांगर जाय, देवाक भांगराचो मुकूट घालो आनी ताच्या गळ्यांत भांगराचो एक हार घालो म्हणून देव कितें व्हडलो जाता. आरे देव सर्वेश्वर तो, ताका आमच्या भांगराची गरज ना. साबीण मायेक भांगराचो मुकूट घाली म्हूण साबीण माय कितें जाता सरगार गेली, ती सरगारच आसा न्ही. मागीर असल्यो गजाली कित्याक? ताचे परस तें भांगर आमी धार्मीक जाग्यांनी घालचे परस ताचो आमी सदुपयोग करया न्ही. गरीब लोकांक शिकप दिवया, कोणाक घरां ना तांकां घरां बांदून दिवया. कितल्योश्यो गजाली आमी करूंक जाता ना. जेन्ना मनीस सगळें म्हजें म्हणून अशें आपणावन बसता तेन्ना तो मनीस सुराती, चामटो, हिमटो, स्वार्थी जाता. पळया जेन्ना आमी जल्मताना एक सूत आसता न्ही, सुताचो कुडको एक मिलीमिटराचे तुमी हजार वांटे करा, केदो आसतलो तो? एक हजार वांटो करतात दोळ्याक दिसना तितलो ल्हान तो कण आसचो ना. त्या सुताचो कण दोळ्याक दिसना तितलो आमी हाडूंक ना. आनी आतांकां कितलीं भाटां आसलीं, कितलेंय दुडू आसले, कितलें भांगर आसलें, कितलें रुपया आसलें, कितली संपत्ती आसली म्हणून वेताना म्हज्यान त्याच मिलीमिटराच्या हजारांतलो एक कण म्हज्यान व्हरूंक जाता? जायना. मागीर कित्याक? कित्याक तो स्वार्थ? कित्याक तें सुरातीपण आमचें? देवान आमकां दिलां आमी वांटून घेवया. जेजू म्हणटा ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात ताचे परस चड तुमकां पाठी मेळटले. जेन्ना दुसऱ्यांक दितां निस्वार्थी मनान दितां हांवें दिल्ल्या परस चड म्हाका देव दिता, आनी एक वाटेन दिता. आनी जर हांव हिमटेपण चामटेपण स्वार्थी जिवी जियेतां हांव स्वार्थी जावनूच मरतलो. आनी देव एक दीस आमचे कडेन हिशोब विचारतलो हांवें तुका इतली ग्रेस काय दिल्ली, हांवें तुका इतली देणी दिल्ली, तुवें कितें केलें ताचें? म्हज्यान म्हणूंक जाता सायबा तुवें तांकां चड दिल्लें, म्हाका उणें दिल्लें, देखून हांवें कांयच करूंक ना. देव म्हणटलो तांचें विचारूं नाका, हांवें तुका दिल्लें, तुवें कितें केलें? तुका दिल्ली देणी तुवें वापरली तुजे खातीर आनी हेरां खातीर? ताचेर आदारून आमची नीत जातली आनी ताचेर आदारून आमकां सूख वा ख्यास्त शिक्षा लाबतली हें जेजूच म्हणटा. आनी हें दर धर्मान हें चिंतप आसा. बरें केल्ल्याक सूख मेळटा आनी बरें करूंक ना ताका शिक्षा मेळटा. तर आमकां सूख जाय वा शिक्षा जाय, आमी निस्वार्थी जावंक जाय वा स्वार्थी जावंक जाय, ठरोवपी कोण? आमीच. तर आज आमी ठरोवया आमी कसली मनशां जातली, स्वार्थी वा निस्वार्थी. देव बरें करूं, मोग आसूं.